जो सरकार चलता हो हफ्त्यांचो सरकार अशें म्हणून मनोहर पर्रीकाराचे चल्यान म्हणिल्लें आहा. दामबाबा म्हळ्यार आशिर्वाद घेवन जे परिवर्तन करपाक मनोहर पर्रीकार फुडें सरिल्लो तशेंच परिवर्तन आमी करपाक दामबाबाचो आशिर्वाद घेवन फुडें सरलो. जाय कितें गोंयकारांक गोंय म्हणटा गोंय म्हणून तरी उरिल्लें जाय. आज जें चलता, जी डान्स बारां BJP चलयतात, जे हफ्ता राज BJPन चलयला, ज्यो नोकऱ्यो BJPन विकल्या, हें सगळें जर आमी पळोवंक गेले, जे मायनींग आतां सुरवात जाल्या पूण मायनिंगाचो सुरवात जाल्लो फायदो स्थानीक मनशाक जायना. सो वेनेवर इट कम्स टू म्हळ्यार लायफ्स आनी लायवलीहूड्स हें जर पळोवंक गेले आमी की लोकांचें जिवन म्हणटा तें कठीण केल्लें आहा आनी अच्छे दिन म्हणटा ते फक्त मंत्र्यांक आनी आमदारांक आयिल्ले आहा. सो म्हाका दिसता गोंयांत लोकशाय जर जिती आसा आनी दादागिरीचे विरोधान जर लोक उबे रावतले जाल्यार तांचो स्वाभिमान जागोवपाची गरज आहा. आमी हांगा आयले ते स्वाभिमान जागोवपाक आनी सांगेकारांनी मत भंय नासतना भिरांत दवरनासतना जें कितें बरें आसा आनी लोकशाही जिती दवरपा खातीर जिल्हा परिशदाक मत मारपाची गरज आहा. जिल्हा परिशद म्हळ्यार तशें व्हडलें इलेक्शन न्ही, पूण हांगा एक सुयेग मेळटा लोकांक दाखोवपाक की लोकशाय म्हणटा ती अजून गोंयांत जिती आहा आनी EVMान हें इलेक्शन जावचें ना. म्हणटकर एवरी वोट मोदी जावचो ना. हो आतां चिक्कोच आहा आनी चिक्को मारपाचो तो नाल्ल म्हणल्यार श्रीफळ आनी आमी देवाचें आमी श्रीफळ दवरतात. नाल्ल क्रिस्तांव रोस करता तो नाल्लान करतात, मुसलमान आमची बिर्याणी करतना नाल्ल वापरतात. नाल्ल म्हणटा गोंयांत गरजेचो. हांगा आमी युती केल्ली आहा काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाची आनी आमची उमेदवार तळागळ्यांतल्यान आयिल्ली आनी तिजो घोव पॉप्युलर मनीस आहा. म्हाका खात्री आहा की आमी हांगा लोक आमचे बरोबर रावतले. सद्याक कोड लागला, गव्हर्मेंट स्किमी लोकांक दिवपाच्यो किंवा मेळपाचें हें बंद आसा, पूण सुभाषाच्या ऑफिसांतल्यान आयज फोन वचपाक लागल्या की तुमी समज साहित्या संतोश गांवकाराच्या फाटल्यान उबी राहत, 2000 बंद जातले, लाडली स्कीम बंद जातली, मजेच कर हे फॉर्म तुमकां मेळचे ना. ह्या बद्दल विजय सरदेसाय कितले सांग्या वयले ग्रामीण भागांतल्या लोकांक दिरासो दिवपाक? लोकांक उतर दिवंक सोदता की खंयचीच स्कीम खंयच्याच राजकारण्याच्या बापायचे बेस न्ही, हें पयलीं तकलेन दवरचें. फातोर्डा मतदारसंघान हांवें खूब जाणांच्यो स्किमी केल्या, कितें केल्या, म्हजे कडेन लिस्ट पसून ना आनी हांव तांचें तोंड पसून पळयना जाचे हांव सायन मारून तांकां फायदो जाता आमी मारल्या ती सायन. म्हाका रातच्यो त्यो फॉर्म म्हऱ्यान येतात, हांव ते सायन मारता, सकाळीं म्हजें ऑफीस काडून दिता. हो तांचो हक्क. जी स्कीम केल्या एक टॅक्स पेयराच्या पयशांची स्कीम. ज्यो टॅक्स पेयराच्या पयशांच्यो स्किमी ह्यो BJP आपल्यो स्किमी म्हणून ज्यो करून दाखयता पळय, हें म्हाका दिसता सुसंस्कृत गोंयचे जनतेक कळपाक जाय की सगळे आमचे टॅक्सांतल्यान येता. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणून घेतात, GST म्हणून घेतात, GSTचे रिफंड जाता फ्रॉम सेंटर टू स्टेट, हे सगळे हातून ते पयशे येतात. ते पयशे कोण आपले बोल्सांतले वर आपले खंयचे ते तिजोरींतले काडून लोकांक दिना. सो बंद कांय जावचें ना. बंद जर जालें जाल्यार BJPचें दुकान बंद जातलें, ही गॅरंटी दवरात. थँक्यू. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचा विजय भाई टेंशन लेने का नहीं, टेंशन देने का
सगळे टायमर Nugoraki. दादा हा मुखार मुखार या सगळे